प्रितीच्या भाव भयणीनो सगळे आमी दिमी घालुया आनी आमच्या दोनयाक आमच्या चलवंडाराक आमच्या रोचणाराक आमचे मोदे आमी येवकार दिवया. सुर्गेच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता. सुर्गेच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोगोल अर्गां दिता तुजो शोध आयकून तयार आसा. तुजो मोगोल अर्गां दिता तुजो शोध आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या भावा. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या भावा. तुजो मोगोल उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. तुजो मोगोल उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या भावा. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या भावा. तुजो मोगोल उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. तुजो मोगोल उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. आमचो जेजू सगळ्या वैभवान आमचे मुखार हाजीर आसा. कितले सोबीत ताचे मुखामळ, कितलो पोरजोळीत ताचो उजवाड. आमचेर आपले दोयाळ नोदरेन तो पळयता, आपली दिश्ट घालता. आपल्या मोगान तो आमकां बाळगिता. जेजू, आमी कितली खुशाल तूं आमचे मुखार आसाय देखून. ह्या उंड्या रुपान तूं आमचे मुखार हाजीर आसाय जेजू, देखून तुका दिनवासता. ही संदी तुवें आमकां दिलाय तुका बोजूंक, तुजी बोजवण करूंक, तुजे मुखार सोरपोटूंक. देखून जेजू आमी तुका नमस्कार करता. जेजूक नमस्कार करतना हे गायन आमी घेवया. R12 जेजू जेजू जेजू. जेजू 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 जेजू. शांतीची दोजोर आमचे भितर, शांती
भितर सौदाच ती वाहती दोवर सदांच ती वाहती दोवर जेजू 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 काळजाची शांती आमची शक्ती काळजाची शांती आमची शक्ती तिसरा ती आमकां तू दी निसराती आमकां तू दी जेजू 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 बापाची शांती आमचेर रोखोय बापाची शांती आमचेर रोखोय झुजाची मोहडा उबो सुजाची मोना उबोय जेजू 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 शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय सासनाचे शांतीक पावोय सासनाचे शांतीक पावोय जेजू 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 ओय मोगाळा जेजू तूं जावन आसाय शांतीची जोर सदांच व्हांवती तुजी जोर तुजो अणभव घेतल्या उपरांत आमचे भितर ही जोर फुट्टा ती आमच्यान आडावंक जायना आनी ही जोर फुटल्या उपरांत आमच्यान ती दुसऱ्या सोवे वांटल्या शिवाय रावंक जायना होय जेजू तुजो मोग आमकां थार दिना ह्या अद्देवराचो आमचो विशय जावन आसा जेजू अणभव घेतलोलो शीस ताचो उर्बेवंत गोवाय जाता जाका जेजूचो अणभव मेळूंक ना ताच्यान ताचो शीस जावं नजो आनी जो शीस न्हय तो गोवाय जावं नजो आमचे गवळीक चिटीन आमचो बिस्म साहेब हांणी हे बरे भशेन आमचे मुखार मांडलोले आसा की आमी तर जेजूचो अणभव घेयना आमच्यान ताचे शीस जावंक जायना ह्या वेळार जेजूचो अणभव जायते तरेन आमकां फावो जाता ह्या खातीर जेजूकूच दिनवासुया जाय ती ताची देणी ताची बेसांवां आमच्या जिवितान जेजू दर दिसा तूं आमकां मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक संदी दिताय जायते आमच्या भाव भयणांक जी परदेसांत आसात जी एर इंडिये भायर आसात वो जावं नॉर्थ इस्ट एरियांत आमचे इंडियेंतूच तांकां मिसाचे भेटेंत घोडे वांटो घेवंक उक्तेपणी मेळ्ळो ना
गुप्ती चोरयां घोडे तांकां ही बॅट मिसाची वांटो घेवंक पडटा आसतले. जायते आमच्या क्रिस्तांवांक जेजू तुज्या पाटलावदारांक कोश्ट सोसूंक पडटात, दुमाळो सोसूंक पडटात. पूण हे सगळे आमी तुज्या मोगा खातीर खुशालकायेन संतोसून आमी हे कोश्ट सोंसता. आनी ह्या खातीर तूं आमकां बळ दिताय देखून तुका आर्गां दिता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. वाखाणणी तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, स्तुती तुजी जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया. जीसस, जीसस, जीसस. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His giver, Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His giver, Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give you thanks, Lord Jesus. Thank you, Jesus, for everything that you have given in our life. So many wonders. We thank you from the bottom of our heart. ह्या वेळार आमच्या जेजूक सगळ्या आमच्या ताळ्यान वाखाणुया. ताचो अणभव आमकां ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं मेळ्ळा. ताची स्तुती आमी गाजोवया. Let us praise and glorify Him. Let us praise Him. Let us be filled with the Holy Spirit. Raise up our hands and glorify His name. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Glorify you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. From the bottom of my heart. Thank you, Jesus. Hallelujah. Worship you, Jesus. You are the mighty God, Lord, the King of Kings. Hallelujah. Hosanna, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Vakarni tuka Jesu. Argan tuka Jesu. Jesu, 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 Jesu. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Praise you, Jesus. Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. आता आमी जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता आपल्या उतरा वरवीं तें चीत दिवन आयकुया. John chapter 4 verses 12 and following. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? जाकोब आमच्या बापा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली. आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां पियेलीं. जेजून तिका म्हणलें,
हें उदक पियेतात तांकां सगळ्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेत जाल्यार ताका केदींच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जातली आनी ती ताका सासणाची जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजून तिका म्हणलें, वच, तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. बायलेन जाप दिली, म्हाका घोव ना. जेजून तिका परतून म्हणलें, म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें, कित्याक तुका 5 दादले आसले आनी तुजे सांगाता आतां आसा तोय तुजो घोव न्हय. हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुजाल्यांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तुका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजाल्यांत जावं बापाक भोजची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी अळकोनात ताका भोजतात, आमी जाल्यार अळकोतांव ताका भोजतांव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे भोजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भोक्ती करतले, कित्याक म्हणल्यार असलेच भोजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसियास म्हणजे देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणा. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो, तुजे कडेन उलयता तो. त्याच वेळार ताचे शीस थंय पावले आनी एके बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें. पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणेंच विचारलें ना. तेन्ना ती बायल उदकाचो कळसो थंयच सांडून नोगरांत गेली आनी लोकांक म्हणूंक लागली, हांवें केलां तितलेंय कोण एकल्यान म्हाका सांगलां. येयात आनी ताका पळयात, होच क्रिस्त जायत गाय. तो लोक नोगरांतलो भायर सरून ताका मेळूंक आयलो. देवाचें उतर हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या उतरान जें आमी आतांच आयकलां तातूंत जेजू हे ओस्तोरेक, सामारितान ओस्तोरेक आपलो खाशेलो अणभव दिता. अ पर्सनल एनकावंटर विथ जीसस कॅन चेंज आवर लायव्स. आमचें जिवीत बदलतलें. पूण आमचें जिवीत बदलूंक जाय जाल्यार पयलीं आमी जेजूक वळखूंक जाय. ताका वळखल्या उपरांत ताका अणभवूंक जाय आनी ताचो अणभव घेतल्या उपरांत आमी ताचे गोवाय जावंक जाय. ही सामारितान ओस्तोरी जेजूचो अणभव घेतल्या उपरांत, जेजूचें उतर आयकल्या उपरांत तिणें आनीक रावूंक जायना थंयसर. तिणें कळसो थंयच सोडलो आनी ती गेली आनी आपल्या सगळ्या गांवांतल्या लोकांक तिणें पोरगोटलें. जेजूक जाय आमी असलीच पोरगोटणी केलोली. ताचो अणभव घेतल्या उपरांत ताच्या अणभवान ग्रेस्त जावन आमी ताची पोरगोटणी करूंक वावरुया. हे सामारितान ओस्तोरेक जायते घोव आसले, पूण हे सगळे तिचे घोव म्हणल्यार
अनवळखी देव. Many gods with small g's. आमच्याय जिवितान असले अनवळखी देव आसत घोडे. जेजूचो खाशेलो अणभव घेतलो जाल्यार हे सगळ्या कुड्या देवांक म्हणल्यार आमच्या जिवितांतले सगळे हे देव जे आसात, जावं पयशे, जावं दान दौलत, जावं पदवी, जावं आमचे प्रॉपर्टीज, आमचो गौरव, हे सगळें आमी थंयच सोडूंक जाय. हे वस्तोरेन आपलो कळसो थंयच सोडलो आनी ती धांवली. आमी आमचे हे सगळे कुडे देव थंयच सोडून धांवया आनी जेजूचो अणभव सगळ्या लागीं खुशालकायेन वांटुया. जेजू, म्हज्या जिवितान ही जोर व्हांवय. म्हजें जिवीत तूं बदल. यू चेंज माय लायफ लॉर्ड. यू चेंज माय हार्ट लॉर्ड. ह्या जिविताची जोर म्हज्या काळजान फुटूंक हांव रावता जेजू. Let the spring of life be opened up into my heart, Lord. You speak to me, Lord. तूं म्हजे कडेन उलय. हांव म्हज्या काळजाची दारां तुका उक्तीं कोत्तां जेजू. म्हज्या काळजान तूं ये जेजू. Stay with me, Lord. म्हजें जिवीत बदल. Change my heart, oh Lord, make it ever new. Change my heart, oh Lord, may I be like you. Change my heart, oh make it ever new. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. May I be like you. You are the potter, I am the clay. I am the clay, Lord. Mold me and make me. Mold me, Lord. This is what I pray. Change my heart, oh Lord. Change my heart, oh Lord. Make it ever new. Make it ever new. Change my heart, oh Change my Lord. heart, oh Lord. May I be like you. May I be like you. Change my heart, Lord. Make it ever new, Lord. Renew my heart, Lord. You are the potter, Lord. I am the clay. You mold me. Make me like you. May I be like you, Lord. Come into my heart. Yes, Lord Jesus.
I surrender my life into your hands. म्हजें जिवीत तुजे आधीन हांव कोत्ता जेजू. हें सोरतोलें उदक हांव सोडून दितां जेजू. म्हजो कळसो हांगासरूच हांव सोडटां जेजू. आनी तुजें जिवें उदक पियेवन सासणाची व्हांवती जोर म्हज्या काळजांतल्यान व्हांवून सगल्यांक हांव पावोवंक सोदतां जेजू. येस लॉर्ड जीसस. ह्या वेळार सगल्यो तुज्यो गरजो जेजू मुखार दवर. जेजू सगळें जाणा आमकां कितें जाय तें, आमकां कितें फावो तें, आमकां कसली गरज आसा सगळें आमचो जेजू जाणा. पूण तो रावता आमी ताचे कडेन उलयलोली. ह्या वेळार सगल्यो तुज्यो गरजो जेजूक सांग. तो आयकूंक तयार आसा. जेजू, जायतीं आमची भाव भयणां ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार ऑनलायन मिसां पळोवन घोडे इगोजेक येवंक सोदिनात. इगोजेन वांटो घेवंक मेळटा आसतना लेगून जायते पावटी आळसाय करून घरांतूच मीस पळोवंक सोदतात. खेरीत भशेन जायती आमची तरणाटीं जेजू, तांचे खातीर आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकलूत कर. जेजू, जायतीं आमची भाव भयणां अजून कश्टवतात ह्या पॅन्डेमिकाच्या कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून हॉस्पिटलांनी आसात, घरा लागीं क्वॉरंटायन्ड आसात. जायते कोश्ट, थोडीं जिवीत आनी मरण हाचे मदें झुजतात. तुजी जिवी व्हांवती जोर तांच्या जिवितान तूं उत्पन्न कर जेजू. तांकां तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकलूत कर. जेजू, आमच्या घोराब्यांत जायते प्रॉब्लेम्स आसात. प्रॉपर्टींक लागून वो जावं घोव बायले मदें समजीकाय ना. हांव म्हज्या घोवाक सोजमोना वा हांव म्हजे बायलेक सोजमून घेना. हांव दुबावतां म्हज्या घोवाक वा म्हज्या बायलेक. म्हज्या भुरग्यांक तांचें भुरगेंपण हांव सोजमोना. तांकां घोडे हांवें खूब तापयला, दुखयला जायत. म्हज्या आवय बापूयक घोडे हांवें मान रेस्पेद दिवंक ना. म्हजे शेजान म्हाका सोतायता. असले कितलेच प्रॉब्लेम्स आमच्या जिवितान. जेजू, हे सगळे आमचे कोश्ट तुज्या पांया तळा आमी दवरता. तूंच आमच्या जिवितान ये. तुका आत्म्यान बोजूंक help us to worship you in spirit and truth. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकलूत कर. ही सगळी आमची मागणी आनी हेर सगल्यो गरजो कितल्योच आमकां आसतल्यो सगल्यो जेजूक सांगुया आनी जेजूनूच शिकयलें प्रार्थन बाराबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बगोस आनी आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Suscarak itल्या vorत्या sastangi loman korta सोडून दिवं आदल्यो रीती सेवादोर novo dorta Sojmacie wysioj amcie Gospoda gotamukar Tirwado amco babar Soj morte vysudina Priticha Bapa kamcia Zoitivon putang tacha Murgutun kalzatona Wondoya wakalunya Solyatanche modlo Bogacia povitratmia Somsarko kalte pola Mandiuya sasnak Amen. तुवें तांकां सुर्गींचो उंडो दिलोय सगल्या स्वादाचो उंडो तो प्रार्थुया देवा एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास घडून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना Amen. Argaduka Jesu, Argaduka Jesu, Argaduka Jesu Kalzata. Argaduka Jesu, Argaduka Jesu, Argaduka Jesu Kalzata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart.